नमस्कार. आज आमी आमच्या झरम्या गांवार आसा, आमच्या मावशी पंचायतीचो झरम्या गांव. हांगा आमी आज नाल्ल फोडून फायनली खूब लॉंग पेंडींग फायल आशिल्ली मावशी इंटरनल रोड्स हॉट मिक्सिंगाची, ती फायनली ताका मान्यता मेळून आमचे शुभारंभ केल्ले आज आमी ह्या कामाचे. खूब खूब आभारी आसा आमचे माननीय मुख्यमंत्री आनी आमचे PWD मिनिस्टर दिगंबर कामतजी आनी आमची सरकार की तांच्या पाठिंब्यान तांच्या सहकार्यान आमी जी कितें कामां आसा ती आमी फुडें व्हरपाक शकता. आज ह्या हॉट मिक्सिंगा बरोबर आनी कितलीशीं आमी 5-6 कामां आज मावशी नाल्ल फोडून सुरू केल्ली आसा आज. आनी हाज्या पयलीं एक रिटेनिंग वॉल PWDचे थ्रू वाटेर झरम्या वाटेर येतना मावशी गांवांतली एक रिटेनिंग वॉल ती बी हातान घेतिल्ली आसा की ती सामकी धोकादायक तो असो रस्तो इरोजन जावन सामको बारीक जाला. म्हणटकच ती आतां रिटेनिंग वॉल बांदून ताजे रोड वायडनींग जातलें आनी त्याच भशेन जे कितें अशें हांगा कल्वर्ट्स आसा, अशे रिटेनिंग वॉल्स आसा, अशें जे कितें गांवांतली कितें हॉट मिक्सिंग करपाक जाय आमकां, जे सामके रोड थोडे पाड जाल्ले आसा ते आतां आमी हातान घेवन पावसा पयलीं आतां हें आयच्यान काम सुरू जातलें हॉट मिक्सिंगाचें. कित्याक बेजीक रस्ते सारके बरे रस्ते, उदक, लायट हे बेजीक नेसेसिटी आसता आनी हें लोकां पर्यंत पावोवपाचें. आमी जेन्ना अंत्योदय तत्वा पर्यंत काम म्हणटात तेन्ना हें अंत्योदय तत्वा पर्यंत ही आमची जी बारीक बारीक कामां आसात ती लास्ट मनशा पर्यंत पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसता. आनी आमचें हें भारतीय जनता पार्टी सरकारा खातीर हें डबल इंजीन सरकार आसा म्हणून ही सगळी कोट्याची कामां आमी आमच्या मतदारसंघान करपाक पावतात. The voice for Coin.